अभय बाबा, तुमी एक एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन आनी कितल्या वर्सां जाले पॉलिटिक्सानूय आसा आनी सद्याक फोंड्या बाय इलेक्शनाचो आवाज आसा. खूब जाणां आसा आनी खूब जाण एकाच हितून शेतान हाडलेल्या भाशेन जाता. तो जावं फॉर्मर CM रवी नायकाचे चले आसा दोग जाण, राजेश वेरेकर आसा, केतन भाटीकर आसा, अपूर्व दलवी आसा. तुमच्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे फोंड्या बाय इलेक्शन कशें पळयता तुमी? फोंड्या अनअपोज जावचें ना इलेक्शन. इट वील बी कॉन्टेस्टेड विथ 2 parties वील बी देर, 2 or 3, मे बी 3 अशें म्हाका दिसता. काँग्रेस कॉन्टेस्ट करतली, राजेश वेरेकर आनी केतन भाटीकरांनी सांगलां, डॉक्टर केतन भाटीकर, की आपुणूय कॉन्टेस्ट करतलो म्हणून. आनी अपूर इज अ पार्टी डिसिजन आसता चडशें अशें म्हाका दिसता. कित्याक इंटरव्यू हांवें तेंचे पळयल्यो की दॅट सांगता म्हणजे तशें अनअपोज जावचें ना. पण ओवरऑल सिट्युएशन पळयत जाल्यार खंयच्यान चड पेज आसा? तें आतां प्रेडिक्ट करपाक शकना. कित्याक कशी ट्रायंगल जायत जाल्यार BJPक चड चान्स आसतलो आनी 1 to 1 जाल्यार मातशें टफ जातलें. दीस इज माय व्यू. कित्याक आमी पळयलां की हिंगा लोक पात्रांव म्हणून वळखताले बाबा रवी नायकाक. आयज तेजेंय चले आसा. एके सायडच्यान प्रोग्रेसीव फ्रंट म्हणून अपूर्व दलवीन म्हणटा आपणें काम केलां. केतन भाटीकरान तेजेंय काम आसा. काँग्रेसाचें हिंगा हें आसा. सो हें पळयत जाल्यार सगळ्याक बसत जाल्यार कोणाकूय चान्स पळय कितें? इट्स लायक अ लॉटरी लागतली. कांय कळना. जर चारूय सायड रावत नेक टू नेक वतलें सामकें इलेक्शन. कित्याक चारूय जाणांनी काम बरें जालें. तो राजेश वेरेकर आसूं, केतन भाटीकर, अपूर्व दलवी इज डुईंग गूड जॉब. सगळे ते प्रत्येक जाण, इवन रवीने गुडवील आसा. त्या खातीर इट्स अ नेक टू नेक मॅच, नेक टू नेक कॉन्टेस्ट जातलें. तुमकां दिसता जे भाशेन रवी नायकान आपणाचे तो स्वभाव आनी आपणाच्या उतरांनी पात्रांव म्हणटा त्या उतरांनी लोकांक सांबाळलो, तो एडवांटेज आहा ताका? एडवांटेज आसा ताका. एडवांटेज फॅक्टर आसा, इवन ताजी कास्ट फॅक्टर आसा, दोनूय आसा. आनी तो सगळ्या अपोजिशनाक घेवन सुद्दां बरोबर गेला. आनी ही नोज ईच एंड एवरी पार्टीज मेंबर. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक फर्स्ट ताका MGचे थोडे लास्ट टायम सपोर्टर आसा. देन ही टर्न टू काँग्रेस ताजे वेल विशार आसा. प्लस BJP चान्स चड आसा. पण तांच्या भुरग्यांचें काम तशें एक्टीव ना जशें हे 3 जाण करता. राजेश जावं, केतन जावं, अपूर्व जावं, तशें तांचे कामाचें आजून लोकांक हें जावना. पण पात्रांवालें काम बरें आशिल्लें. तें एक जालें. आनी एका वर्सान इलेक्शन्स आसा. सो बाय इलेक्शन्सान हे इलेक्शन मेन इलेक्शन पळयत जाल्यार एक 12-13 म्हयन्याचो अंतर आसा. सो हें कितलें इफेक्टीव जावंक शकता? कोणूय जिखोन येवं तो इट्स इफेक्टीव. कित्याक तूं लोकांच्या नेटवर्कान उरता. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आनी जर आतां जर तूं जायना जाल्यार म्हाजी 2017 नंतर हांवें कॉन्टेस्ट केलें फ्रॉम शिरोडा. मागीर हांवें 1 वर्स गॅप घेतलें. नाव आय एम फेसींग दॅट प्रॉब्लेम. एक्सपिरियन्स म्हागेलें बाय इलेक्शन शिरोडा जाल्लें. म्हणजे हांवें तें न्यूट्रल घेतलें कित्याक बिकॉज ऑफ द पार्टी वेलफेअर. त्या खातीर. पण आज म्हाका लोक आतां प्रत्येक दारान तूं त्या वेळार खंय आशिल्लो आफ्टर बाय इलेक्शनाक कितें जालें हो प्रश्न अजून लोक म्हाका विचारता. ओके. आनी हें आमी फोंडा बाय इलेक्शन पळय. तुमचो पॉलिटिकल करियर आतां खंय पावला? कित्याक टेस्टिंग फ्रॉम शिरोडा. दिस टायम लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसा. आनी खूब जाण एप्रोच जाले आनी हांव पब्लिकान एप्रोच जाला. इवन सरकारान IIT जाल्ली तेन्ना हांव सक्रीय आशिल्लो सामको. IITच्या म्हणजे पब्लीक गांववाल्या बरोबर कॉट्रा मागीर आनी 2-3 इश्यू म्हणजे सगळे ते आमचे गांवचे लोक ते. ते म्हणजे तेय म्हाका सांगता की दीस टायम यू शूड कॉन्टेस्ट दीस इलेक्शन. सो तुमी कॉन्टेस्ट करता? हय, शुअर डेफिनेटली.